मडगांवां अशी परिस्थिती आसा की मडगांव ऑपोजिशन ना. मडगांवचे आमचे स्टेटीचे रुलींग हाणें ऑपोजिशनाक मडगांवची कीळ. मडगांव ऑपोजिशन ना. मडगांवचे लोक आज आपले प्रॉब्लेम्स घेऊन कोणाकडे वचचे मडगांवच्या लोकांक खबर ना. कित्याक You are eyeing Margaon or just you are coming there to solve problems? वी आर आईंग द पीपल. कोणा निवडून दिवपाचो कोणाले सरकार येवपाचो लोक ठरयतात. You are going to open any office in Margaon? Yeah, we will have to. It is not that we want to. People might force us to. Announce करपाक की 4 तारखेक 4 जुलै म्हणजे परवा बेरेस्तारा from 10:30 to 12:30 our party president Vijay Sardesai will be available at the Margaon Municipal Hall for interaction with the public, especially from Salsett and if possible from other parts of South Goa, in view of the forthcoming assembly session. Public are invited to voice their grievances, to bring forward their problems to our president so that he can raise these issues in the assembly in the forthcoming session, and he can bring these problems to the notice of the government with the hope that the government will solve these issues. And also with this we would like to highlight all the issues that are being faced by the people of Salsett, particularly Madgaon, whose problems are not being solved by the present government because of their misgovernance, lack of transparency and total unaccountability. मडगांवची जे कितें चल्लां सध्या, मडगांवां जी डेमोक्रेसी म्हणटा ती मेल्या, ते तुमचे मुखार एक्सपोज करपाक. ही जेन्ना आमी इंटरॅक्शन जेन्ना ठरयलें तेन्ना आमी 28 तारखेक म्हणजे फ्रायडे आमी लेटर इनवर्ड केले म्युनिसिपालिटीक asking for permission to use the hall for this purpose. आता आमी कितें करपाक सोदताले, आमचो होल इंटेंशन वॉज दॅट लोकांचे प्रॉब्लेम मुखार येवचे आनी लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे. आज मडगांवां अशी परिस्थिती आसा की मडगांव ऑपोजिशन ना. मडगांवचे आमचे स्टेटीचे रुलींग हाणें ऑपोजिशनाक मडगांवची कीळ. मडगांव ऑपोजिशन ना. मडगांवचे लोक आज आपले प्रॉब्लेम्स घेऊन कोणाकडे वचचे मडगांवच्या लोकांक खबर ना. कित्याक हे आमदारान जो आतां सध्या आसा ताणें फाटली कितलींशीं वर्सां जे आमदारकी ताची हे केल्यात तातूंत मडगांवचे कसलेच प्रॉब्लेमाचे सुटावे दिसना आमकां. सो हे लोकांनी मडगांवच्या लोकांनी कोणा म्हऱ्यान वचून आपले प्रॉब्लेम सांगचे आनी कोणा कडेन वचून आपले प्रॉब्लेम सुटावे करचे हो प्रश्न आशिल्लो. आनी आमच्या अध्यक्षान जे लास्ट 3 अशी इंटरॅक्शन्स 3 आठवड्याचे पणजे घेतले आनी ताका ट्रेमेंडस रिस्पॉन्स आयला फ्रॉम डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवा. ते पळोवन मडगांवच्या लोकांनी मागले आमचे कडेन फोन करून मागले की मडगांवां आमकां सावथ गोवाच्या सालसेतच्यान पणजे येवपाक त्रास जाता. तेन्ना दे आस्क्ड people of Margaon, people of Salsett asked for a interactive session in Madgaon. And त्या खातीर आमी जेन्ना हाजे खातीर एप्लिकेशन घालें तेन्ना डेमोक्रेसीचो जो भाग आसा की लोकांचे प्रॉब्लेम मुखार येवचे, ऑपोजिशनाचो रोल आसा की लोकांचे प्रॉब्लेम घेवन ताणें असेंब्ली वचचें आनी ते मांडचे. दिस स्पिरीट ऑफ डेमोक्रेसी ही आज मडगांव मेल्या. आनी त्या खातीर आमची म्युनिसिपल ऑथॉरिटीज जावं आमचे MLA हांणी एक इंडिकेशन दिलें. हांचे भितर एक हें चलतालें की ही मिटींग जावपाक येवंक ना. तेन्ना हे जे षडयंत्र चलतालें, कॉन्स्पिरसी चलताली ती आमकां हँगींग दवरप आनी आमकां लास्ट मिनीट सांगप की आमकां हॉल मेळचो ना. ही जी कॉन्स्पिरसी चलताली ती प्रेसा खातीर ओपन जाली. आनी काल जेन्ना आमच्या अध्यक्षान विजय सरदेसायान एक स्टेटमेंट केलो की परमिशन मेळूं मेळनाका, ही मिटींग जातली, हे सेशन जातले आनी लोकांची ग्रीवन्सीस आमी आयकतलेच आनी ते आमी सॉल्व करपाक ट्राय करतले. हें जेन्ना आयलें तेन्ना कोण तरी भिलो. आमकां आयकूं आयलां की मालभाटच्यान इन्स्ट्रक्शन आयिल्ली की ही मिटींग जावपाक जायना म्हणून. आतां कोण खंय भिलो, मालभाटा भिलो काय म्युनिसिपालिटींत कोण भिलो आमकां खबर ना. पूण आज आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें की परमिशन दिलां, आमच्या हाताक परमिशन पडलें. सो वॉट हॅज हॅपन्ड इज जी डिक्टेटरशीप, जी एक मनशाचे जे पळय ओपिनियन आसा ते चलोवपाचो तो प्रयत्न चल्ला मडगांवां,
ते डेमोक्रेसी इज वन. तांकां कळ्ळें की लोक हे पुचोवन घेवपा ना जाल्यार भिवन आनी आज आमकां परमिशन दिलां. जशें हालींच गोवा बचाव अभियानाक लोहिया मैदानाचें परमिशन दिवं नाशिल्लें कितें तरी फालतू कारण सांगून इलेक्ट्रिकल कितें प्रॉब्लेम जालो न्हू, तशेंच ते 4 तारखेक करपा वताले. सो हाजे मुखार म्हजी मागणी आहा लोकां कडेन की हे म्युनिसिपालिटी कडेन हे आमचे मडगांवचे जे हे आसा रुलींग ऑथॉरिटीज आहा तांचे कडेन असले हांवें भीक घालप ना. आनी हांणी जर अशें लोहिया मैदान किंवा म्युनिसिपल हॉल किंवा असले कितें पब्लीक जे फेसिलिटीज आसा ताची परमिशन जर डिनाय करपाक ट्राय केले जाल्यार लोकांनी आवाज उठोवपाक जाय आनी लोकांनी फोर्सान हे पब्लीक स्पेसीस यूज करपाक जाय. म्युनिसिपालिटीन पळय डिनाय डायरेक्ट केल्लें काय तुमकां एक दीस राव बी म्हणून सांगिल्लें? आमकां कांयच सांगूना. पयलीं म्हळ्यार म्युनिसिपालिटी इज मिसकोटेड. 28 तारखेर दिल्ली एप्लिकेशन केन्ना तरी दुसऱ्याच दिसा दिलें आसता. नाव यू आर पार्ट ऑफ म्युनिसिपालिटी गोवा फॉरवर्ड कावन्सिलर्स. Yes. आतां जर अशी एप्लिकेशनां येतात जाल्यार बाबा ती कितल्या टायमा भितर हें करपा जाय दिवपाक दवरपा ते टायम फ्रेम दवरपा जाय. विदीन 48 hours इट शूड बी युअर कावन्सिलर शूड पुट इन दीस. No, we have our councillors will definitely take note of this. And our councillors आता 2 इश्यू जाले एक्चुअली. फाटलो लोहिया मैदानाचो इश्यू जालो जेन्ना कितें तरी इलेक्ट्रिकल कारण दिले. आता हो सेकंड इश्यू जाला. So now definitely we have to take note. And definitely, as I said, this is not democratic. So democracy at all levels has to come back. And our councillors will definitely take up this issue. And municipalities जो पळय so called control आहा लोहिया मैदानाचेर बी तो काडपाची गरज आसा. लोहिया मैदान म्युनिसिपल हॉल हे सगळे लोकांचे जागे लोकांचे स्पेसीस दे हॅव टू बी यूज्ड बाय पीपल. सेकंडली तुमी डेमोक्रेटिकली हांगा मडगांव वचपा सोदता म्हणटा. Now you are the part of India Alliance. You are eyeing Margao or just you are coming there to solve problems? We are eyeing the people. लोकांचे प्रॉब्लेम्स जे आसा ते सॉल्व करपाचे. आता तातूंतले लोक ठरयता न्ही कोणा निवडून दिवपाचो कोणाले सरकार येवपाचें लोक ठरयता. सो लोकांनी पळोवपाचें. You will going to open any office in Margao? Yeah, we will have to. It is not that we want to. People might force us to. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.